मुखार येयल्ले हांगसर आनी साराक पळया कितें मेळटी आनी साराक तिणी सारको बरो त्रास केलो आसा. सारको दाखय गो कुल्ली पयली घाल ती आनी तेजे बोटाक घास माल मेळटा न्ही पळया सायज पळया ही म्हाका सगळी मोठी ना रे ही बेस्ट पॉवरफुल सगळी मातशी पिशव्या घाल ती ही खरें तर मोठी सायज आहा आनी हेज्याक मोठी सायज आमकां मेळ्ळा आमकां पूण सेम सायजीचो हे आमी सिस्टम इतलें जालें सद्या तरी एक घाल एक बरोबर नाका नाका घाल बोट दाखय गो पळय हो प्रूफ सारलो हो पळय तुमी पळोवपाक शकता कितें जालें तें दुखता गो सो तेका घास बी मारलो आसा रगत येयल्लें आसता तेगेलें. सो आमची जी वांगडा येता सारा रोशनी सिस्टमॅटीक सो तांकां भंय ना ते अशें करून करता तेंचे जे तेंगे मेंटेलिटी आसा पळय ती भरपूर स्ट्रॉंग आसा तो ते एक कुलीन घास मारून सोडपा न्ही ती. सो हांव तुमकां मेळटा आतां आमी सकयल देंवता घरा कडेन आनी पळोवया आमकां सद्या कितले कुल्ली मेळटा मागीर.